हांव राहुल नायक, शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी ब्लॉक प्रेसिडेंट, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी. तर आयचो जो मुद्दम जावन हांव प्रेस घेवपाक फुडें सरला कित्याक लागून की आमची शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी ब्लॉक कमिटी डिजॉल्व केल्ली आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स CEC कमिटी आसा तेणी. आनी आतां तुमी पळयता आसतले गोंयभर जे फेसबुकाचेर सगळें कितें आसा तें दिसून येयल्लें आसा आनी तेंच आमकांय बी तितलेंच दिसता. आमकां अजून पर्यंत शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी ब्लॉक कमिटी आसा तांकां अजून पर्यंत विश्वासान घेवना की बाबा डिजॉल्व कित्याक लागून करता, कितें जाला इशू आनी केन्ना पर्यंत चालू करतले. म्हणल्यार अशें जालें आसा की आमकां टोटल वाऱ्यार सोडलेलें आसा अशी म्हणटा तशी परिस्थिती आसा. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी कडेन जितले जे यूथ आमी फुडें सरलेले आनी पार्टी बरोबर फुडें सरून काम करपाक लागलेले तेन्ना आमकां आमी जिवाची रिस्क घेवन म्हणटाचे फुडें सरलेले. आमी खंयचेच आशेन फुडें सरनाशिल्ले की बाबा आमकां कितें मेळटलें पार्टी कडल्यान, जावं आमकां कितें पगार मेळटलो, जावं आनी कितें हें आशेन नाशिल्लें, जावं फेम मेळटली हें आशेन नाशिल्लें. पूण आयज अशी परिस्थिती आसा की बाबा आमकां विश्वासान घेयनासतना खंय तरी कमिटी डायरेक्ट डिजॉल्व केल्ली आसा आनी आमकां सगळ्या लोकां कडल्यान विचारप चालू आसा की बाबा कितें जालां, कित्याक लागून अशें जाता. आमकां कांयच खबरच ना. जें चल्लां ताका फेसबुकाचेर दिसून येत आसा. आनी अशें जालां की बाबा फाटल्या दिसांनी आमी एक प्रेस पळयलो की बाबा त्या प्रेसान आमकां सांगलें की जे प्रेमानंद गावडे आनी अशें तेणी सगळ्यांनी मेळून 4 जाणांनी मेळून जे प्रेस घेतलेले ते प्रेसान जे CEC मेंबर आशिल्ले 2 जाण तेणी सांगलें की बाबा CEC डिस्कशना भितर पार्टी बंद करपाचें डिस्कशन चालू जाल्लें म्हणून. तर आमकां जें आतां पळोवपाक गेलें जाल्यार हें आतां अशें दिसपाक लागलेलें आसा जें सिच्युएशन तशें. आतां आनी एक पॉयंट तितून एड करतलो म्हणल्यार जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो एकमेव आमदार जो सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जिखून येयलो तेका सुद्दां आतां तेच CEC मेंबर आसा ते वचून डिफेमेशन करपाक लागले आसा. तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन दुसरे पार्टीचे मनशांक घेवन डिफेमेशन करपाक लागलेलो आसा. जो पार्टीचो खजिनदार आसा तो जो अजय खोलकर. म्हणजे इतले लेवलाची परिस्थिती चल्लेली आसा की पार्टी बंद करपाची लक्षणां दिसपाक लागलेली आसा. हेका लागून आर्जीक फूट ह्यो गोश्टी ना, पूण अशें जालां की बाबा हें खंय तरी CEC कमिटी आसा ती खंय तरी आमकां सगळ्यांक काळखान दवरून ह्यो गोश्टी चल्लेल्यो आसा. फूट विश्वासान घेयना. कित्याक जेन्ना तुमी हेजे डिजॉल्व करपाचें आसता कमिटी तेन्ना पयलीं विश्वासान तरी घेया, कमिटीक विश्वासान घेया की बाबा कितें जालां ते हेजेर आमी फुडें चिंतूं शकता. बाबा हेका लागून आमकां डिजॉल्व केल्ले आसा कमिटी सगळ्यो. आतां गोंयभर कमिटी डिजॉल्व केल्ले आसा हें आमकां प्रेस थ्रू कळयलें आसा, प्रेस मिडिया थ्रू. डिमांड इतलोच आसा की बाबा पार्टी बंद करची न्ही, कित्याक गोंयभर जे भुरग्यांनी रिस्क घेवन हे पार्टी कडेन फुडें सरलेले आनी पार्टी बरोबर काम करता. आतां पळयलें जाल्यार की अजय खोलकर की इतले लेवलचे जे उलयता की पळयलें जाल्यार हे पार्टी बंद करपाचीच परिस्थिती आसा. कित्याक तो आतां पयलीं जेन्ना सगळें उगड्यार घातलें तेणी प्रेस घेतलें आनी सगळें उगड्यार घातलें आनी आतां पळयलें जाल्यार आमी एक जे WhatsApp चॅट आवट जाल्लें आसा हेजेर सोशल मिडियाचेर आनी तितून विरेश बोरकाराक बुरशी गाळयो बी मारता ते CEC मेंबर आसा ते. म्हणल्यार हें खंय तरी सामकीच बुरशेपणां. आनी आतां जेन्ना ताका विचारलें जाल्यार तो इंटरनल मॅटर म्हणटा. पयलीं तेणें सगळें उक्त्यार घातलेलें आसा पार्टीचें सगळें. म्हणल्यार बेजबाबदारपणां ही CEC कमिटी आसा ती काम करता. आनी तशेंच CEC मेंबर आसा ते हांव डिसेंबर 2019 हांव रेव्होल्युशनरी गोवन्सा पार्टी बरोबर आसा आनी तेन्नाच्यान हांव पळयता की कोण एक्टीव ना. आनी CEC मेंबर जे आसा तितून 80% जे CEC मेंबर आसा ते इनएक्टीव आसा. म्हणजे ते आपलो धंदो पळयता, जे पार्टीचें कसलेंच काम ग्रावंडार करना आनी हे डिसिजन घेता असली. तर हेजो आमकां निशेध आसा की बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर जे भुरगे फुडें सरलेले गोंय राखपा आनी गोंयचें अस्तित्व राखपाक फुडें सरलेले. पूण आयज अशी परिस्थिती आसा की बाबा हे पार्टीच बंद करपाची परिस्थिती दाखोवन दिता आमकां. तर तें जावचें न्ही. आनी आतां आमी पळयलां की विरेश बोरकारांनी की ऑफिसान वचून तांकां मेळपाचें हें केल्लें आसा. तर ते हेजेर बरे तरेन हें जावन पार्टी बरे तरेन फुडें वयची आनी हे CEC मेंबर आसा तेंचेर कितें तरी कारवाई जावची आनी जनरल मिटींग घेवची आनी हेजेर कितें तरी डिस्कशन जावन सुटावो जावचो हो सगळो.